नमस्कार. आमी गोंयाक भितर राजकारण पळयतात किंवा राजकीय ज्यो खेळीमेळी आसा तितून पळयतात आनीक काही राजकारणी जे आसा जे आमदार जाता मंत्री जाता आनीक तेंची याद सुद्दां कोण दवरना पूण अशे राजकारणी आसा जेंकां जेन्ना मंत्री आसता किंवा आमदार जाल्या नंतर खंय तरी डिफीट जाल्या नंतर घर बसता पूण घर बसनासतना जे लोकांच्या हृदयांक भितर स्थान करता अशेय आमदार आसा आनी तेच आमदार जावन आसा आमचे सावड्डे मतदारसंघाचे आदले आमदार दीपक भाई पाउसकर जे गोंय राज्याचे आदले PWD मंत्री. आयज तेंचो वाडदीस आसा. पयलीं म्हणल्यार भाई तुमकां वाडदिवसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा आनीक तुमच्या पुढील वाटचालीस म्हणटा तश्यो शुभकामनाय. सावड्डे मतदारसंघ जो आसा तो सावड्डे मतदारसंघ एक आगळे वेगळे भितर चर्चेक उरतालो आनीक हेका जर कोणी वाचा फुटली तर आसा ते दीपक भाई पाउसकर. कारण जेन्ना मोगो तिकेटीचेर निवडून येयले आनीक लोकांच्या उदरगती खातीर किंवा ह्या मतदारसंघाच्या उदरगती खातीर ते भाजपाक गेले आनी भाजपांतल्यान जी वाटचाल तेणी केली ती तेंच्या तोंडान आयकया. भाई तुमची राजकीय कारकीर्द जी आसली ती तुमी कशी पद्दतीन सुरू केली सावड्डे मतदारसंघांतल्यान? पयलीं उदय बाब तुका हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. तुज्या न्यूज चॅनल माध्यमांतल्यान म्हाका जी संदी दिली, म्हाजी जी मुलाखत आसा आनी म्हाजे जे विचार आसा ते मांडपाची संदी दिली तेजे बद्दल तुका देव बरें करूं म्हणटा. समेस्त गोंयकाराक दिवाळीच्यो शुभेच्छा दिता. आयज म्हजो वाडदीस 52 वर्सांच्या पिरायेचेर हांव आसा आनी आयज वाडदिसाच्योय तुमकां सगळ्यांक हांव म्हाजे वाटेन परबी दिता. आनी आयज सांजे 7 वरांचेर हांवें वाडदिवस म्हाज्या घरा कडेन सेलिब्रेट करतलो आनी तुमी सगळ्यांनी वांटेकार जावपाचे आनी म्हाका तुमचो मोगाचो आशिर्वाद दिवपाचो. उदय बाब, जो प्रश्न म्हाजे कडेन मांडला एक अत्यंत म्हत्वाचो प्रश्न आसा. राजकारणाक ही आवड जी तूं कशी तुका आवड राजकारणाक निर्माण जाली? म्हाजो वडील चंद्रकांत पाउसकर हो कामरखंड गांवचो तेज्या भुरगे टायमार पंच जालो आनी पंच जावन ते टायमार जे हांव राजकारण कशें आसप, समाजाचें कार्य करपाचें साधन हें त्या टायमार हांव शिकलो. त्या टायमाचें राजकारण वेगळें आसलें. म्हाज्या बाबा भाऊसाहेब बांदोडकर, आमचे प्रताप सिंग राणे. कित्याक प्रताप सिंग राणेच्या स्तुती हांगसर आमच्या घरांत आमची भुरगेपणां जातालीं. कित्याक जेन्ना म्हाजो बाबा वडील पंच आसलो तेन्ना मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे आसले आनी खुबशे तेजे वांगडी हांव तेजे वांगडी जे आसले तेजे नांव घेना तेजे भितर एक दाबाळची उशा ताई. खरेंच तेंचे कडल्यान आमी खूब कितें शिकला. उशा ताई आनी खूब आसा तेंचे कडल्यान आमी खुबशे शिकला. नांव घेवपा आसा जाल्यार खूब नांव विसरतलो. मागीर ते आपलें नांव कित्याक ना म्हणजे तशें म्हाजें क्वेश्चन मार्क जातलो कित्याक तशी नांव आसा. म्हणजे ते आमच्या वडिलां कडल्यान हें राजकारण शिकलां कामरखंड ह्या ग्रामीण भागांतल्यान. आनी कामरखंड म्हणटा ते पयलीं तशे रस्ते नासुल्ले, पायवाट आसुल्ल्यो. आमी भांडोळी जाम्या कडल्यान वेताले, मागीर किल्लपालच्यान वेताले, वाघोणच्यान वेताले, ह्या सायडीन शिरोडेच्यान अमळाय साकून वेताले. कितलेश्योच वाटो जंक्शन आनी सोमनाथाच्या स्थळाक आमचें घर. आनी थंय पयलीं इतिहास आसा. पुर्तुगीजाक जेन्ना धांवडून घातले 1961 तेन्ना 1961 वरी पुर्तुगीजाचो थंय मोठो राजकार म्हणजे मोठे जे अन्याय जो जातालो थंय कामरखंडच्यान ते पुर्तुगीज पाकले येताले आनी थंय येवन जे कितें अंधाधुंदी करताले आनी सगळे जे फ्रिडम फायटर जे गोंयचे नामावंत फ्रिडम फायटर कामरखंडा सोमनाथ देवळाक आश्रय येताले. आमच्या बाबा कडल्यान आमी सदांच आयकताले. अशे कुटुंबांतल्यान गांव जालोच. म्हाका अभिमान आसा कामरखंड गांवचो म्हाका अभिमान आसा. कित्याक
जेन्ना हांव राजकारणाचे म्हाकाय राजकारणाक कितें तरी नांव कमोवपाक जाय तेन्ना हांवें तेंचे कडेन प्रपोजल दवरलें म्हाका पंच करचो कामरखंड गांवाच्या सगळ्या लोकांनी एकठांय जावन म्हाका पंच केलो कित्याक कामरखंड गांव म्हणटा तो कामरखंड वाडो माजरगाळ वागेल सकली वागेल वयली वागेल सातेरवाड आनी म्हणजे असो हो एक सोबीत सुंदर वाठार आनी ब्युटिफूल नॅचरल ब्युटी सगळे आसा लोक सगळे त्या गांवांत म्हाका 2013 हांवें पंच म्हणून रावलो तेज्या पयलीं हांव 2012 इंडिपेंडंट म्हणून रावलो 2007 हांवें काँग्रेसची तिकेट मागलेली तेन्ना होम मिनिस्टर आमचे माननीय स्वर्गीय रवी बाब नायक हे होम मिनिस्टर आसले तेणी म्हाका तेन्ना सांगिल्लें काम कर दीपक काम कर तुका आपूण तिकेट दिता 2007 काँग्रेसची म्हटल्यार अशी वाटचाल हांव केन्ना पार्टी पळयना आनी पार्टीचेर उलयना म्हागे स्वभाव तसो ज्यो राजकीय पार्टी आसा ह्यो पार्टी कितें आसता आपले समाजाचे कार्य आसा म्हणजे आमी म्हणटात राजकारण हे समाजाचे कार्य करपाक साधन प्रत्येक राजकीय पार्टी आपल्या आपल्या दृश्टीकोनात फुडें वता आपलो बेनिफीट नाही पार्टी फायदे तितून आसता पार्टी लोकां खातीर काम करता पूण व्यक्ती जे भितर थोडे आसता पळय ते मनी मेकींग आसता पार्टी बरें म्हणजे लोकांक समाजाक बरें घडोवपा खातीर गोंयचो जो सर्वांगीण विकास जावपाक ते खातीर पार्टी वावरता थोडे व्यक्ती येता पळय आनी तिकेटी विकती घेता पळय ते डेंजर म्हाजी सदांच म्हणजे मेन मुद्द्यार येवपाचें म्हणल्यार म्हाज्या मतदारसंघांनी म्हाका 2017 म्हाजें सपन जें आसा आमदार जावपाचें तें म्हाजें पूर्ण केल्लें आसा आनी 2022 हांव जो इंडिपेंडंट म्हणून परतून गेला 2017 हांव मगो पक्षाचेर उबो रावन निवडून आयलो हांव मगो पक्षाचो सदांच ऋणी उरतलो काही चुकलें जाल्यार म्हाका माफ करचें मगो पक्षाच्या सगळ्या वांगड्यांनी दुसरें म्हणल्यार 2022 हांव इंडिपेंडंट गेलो तेन्ना म्हाका गांवचे सगळे मतदारसंघाचे कार्यकर्त्यांनी म्हाका सांगिल्लें तूं चल तूं फाटीं सरनाका तुका फुडार आसा हांव फुडें गेलो पूण म्हाजी चूक जाली हांव लोकांच्या जेन्ना डोर टू डोर आमी कॅम्पेन करताले तेन्ना हांव लोकांच्या प्रत्येक घरा कडेन पावलो ना जवळ जवळ 40% लोकांच्या घरा कडेन पावलो 60% म्हाजे फिरपाचें उरलें तें उरलें कित्याक हांवें कित्याक तो कोड आशिल्लो ते रिस्ट्रिक्शन आशिल्लें स्क्वॉड आमचे बरोबर भोंवताले आमकां सगळे इन्फॉर्मेशन दिवची पडटालें मामलेदाराक डेप्युटी कलेक्टराक आनी ते प्रमाणे आमी ते सगळे करता आमी थंय उरताले आनी लोकां कडेन पावूंक शकना त्या खातीर हांव हारलेलो आसतो ते आमी गेल्ले इलेक्शन जर पळयता विधानसभेचेर जाल्यार अशें कितें जालें की लास्ट स्टेजीर बीजेपीन तिकेट तुमकां कित्याक दाखयली कारण तुमचो फक्त यूज केलो तिकेटी फायनल न्ही लोकांची मती फायनल 2022 जे मनशाक तिकेट दिली तो मनीस काम करता ना म्हणना पूण कितलेशें काम करता ते मतदारसंघात दिश्टी पडना मतदारसंघाचेर हांव कांयच उलोवंक शकना पूण जनते कडेन हांव जेन्ना संपर्काक आसता सावड्डे मतदारसंघाच्या 7 पंचायती तेन्ना जनता म्हाका सांगता खूब चुकिल्लें आसा आनी ती दुरुस्ती करपाक जाय तिकेट दिता आसतना घोळ जो केल्लो आसा हेजे आयज आमी प्रायश्चित भोगता ना भोगना योग्य टायमार योग्य निर्णय घेतले म्हूण लोकांनी सांगलो लागीं आयला 1 वर्सा लागीं पावल्ले आसा जो निर्णय आसा जे कितें घडला ह्या 5 वर्सांत 2022 ते 2025 तेजो निर्णय बेगींतल्या बेगीन मेळटलो मतदारसंघाचे लोक रावल्या आतां दीपक भाई पावसकर खंयची तिकेटीचेर रावतलो किंवा इंडिपेंडंट वयतलो पण दीपक भाई जाय अशें कित्या खातीर आतां म्हाका खंयच्याय पार्टीचो पक्षाचो आदार हो घेवचोच पडटलो पूण पक्षाचो आदार घेता आसतना हांव लोकांक विश्वासांत घेवन पक्षाचो आदार घेतलो भाजपा कडेन कितें अपेक्षा आसा ना अपेक्षा हांव जेन्ना भारतीय जनता पार्टीक 2019 जेन्ना प्रवेश केल्लो रातया प्रवेश केल्लो दिसा बी न्ही आमी दिसाचे कामां लागलेले आमचें काम करता पेपर वर्क करता म्हणल्यार आमी रातची 3 जाली म्हणजे सकाळची दुसरे दिसा सकाळची 3 जाली आमी सकाळचे पाऱ्याचेर प्रवेश केलो दीसभर 24 वरांच्यो घडामोडी करून हांवें बाबू आजगांवकर म्हाजे मित्र
त्यांनी आम्ही प्रवेश करून हांव मंत्री जालो आनी मंत्री हे कितें म्हाजो अधिकार आसलो कित्याक हांवें तेन्ना जें सरकार जें आसा तें सरकार म्हणजे अल्पसंख्याक येवपाच्या स्थितीर आशिल्लें सरकार आमी तेजो नंबर वाडोवपा जाय जी मेजॉरिटी जाय ती स्थिर उरपा खातीर आमी भारतीय जनता पक्षाचे तारणार जाले त्या टायमार हय त्या सगळ्या ती काळ्या दर्जे ते खरें म्हाजेर अन्याय म्हणना हांव अन्याय हांव केन्नाच म्हणना अन्याय मनीस मनशाचेर अन्याय करना आमी आनी गजाल पळयता आनी सांगपा म्हणलें कितें हांवें ते टायमार आतां तिकेटीच्या मुद्द्याचेर उलयला जी पक्षाची तिकेट आसा ती तिकेट मारपा खातीर तूं म्हणटा हांवें त्या टायमार पार्टीक प्रवेश करता आसतना भारतीय जनता पार्टीक प्रवेश करता आसतना हांवें आनी बाळगू आजगांवकारान आमी खंयचोच डिमांड दवरना आसतना आमी भारतीय जनता पार्टीक प्रवेश केलो आनी तिकेट बिकेट मागली नाशिल्ली आमी भारतीय जनता प्रवेश केलो आनी भारतीय जनता पार्टीचें काम जें आसा तें तळागाळान आमी पावयल्लें आसा पूण तुमी त्या टायमार प्रामाणीकपणाचो संदी तुमकां मेळ्ळी मिनिस्टर त्या प्रामाणीकपणान काम केलें फुडें सुद्दां हांव खंयच्याय पक्षाक आसतलो खंयच्याय पार्टीक आसतलो राजकीय पार्टीक आसतलो त्या पार्टीचें काम प्रामाणीकपणे करपाचें हें म्हाजें कर्तव्य आसा आमी पळयता भाई केपेचो आमदार जो आसलो बाबू कवळेकर हेका काँग्रेसींतल्यान 18 वर्सां लागली मिनिस्ट्री हें करपाक भाजपाक गेले नंतर उपमुख्यमंत्री जाले पूण अशें कितें चमत्कार जालो की तुमी शॉर्ट टायम बीजेपीक वचून मिनिस्टर जाले आनी हेजो फायदो जो आसा मतदारसंघात कितें पद जालो PWDचो जे म्हगो पक्षाक आमी आशिल्ले ते म्हगो पक्षाक PWD डिपार्टमेंटाचे पोर्टफोलिओ आशिल्लो आमच्या सुनील जेन्ना म्हगो पक्ष सोडलो तेन्ना आमचो अधिकार आसतो एक PWDचें खातें जें आसा तें बाबू आजगांवकाराक दिवपाचें नाजाल्यार दीपक पावसकाराक दिवपाचें दोन ऑप्शनां बाबू आजगांवकार म्हणपालो आपल्या कडेन टुरिजम आसा स्पोर्ट्स आसा खूब आसा आपल्या कडेन दीपक हे PWD तुका दवर आनी एक उरलेलें आमचे कडेन ट्रान्सपोर्ट ते टायमार बाबू मुतार केल्ले तेणी तुका ट्रान्सपोर्ट दितो म्हणून ही रातची गजाल सकाळ फुडें बदललें सगळें रात गई बात गई ना रात गई बात गई म्हणना जें कितें आसा तें सत्य आहा ताका ट्रान्सपोर्ट दिलो ना आमी तेजेर कांय डिस्कशन केलें ना आमचे हक्का सोदता एक्चुली म्हाका PWD दिवप बाबू आजगांवकारा कडेन ट्रान्सपोर्ट दिवप हो आमचो अधिकार कित्याक आमी त्याग करून आयले आमकां खबर आसा आमी डिस्क्वॉलिफिकेशनाची केस चलयली कोर्टाक सुप्रीम कोर्टाक आमी एडवोकेट काडले आमी खूब 3 वर्सां जे कितें आमी संघर्श केला तो म्हाका आनी बाबू आजगांवकाराक खबर आसा बाबू आजगांवकाराक पेडणेसून काडलो मडगांव घातलो तसो आतां म्हाका फाल्यां आमच्यान कुचड्याक घातल्यार कुचड्याक निवडून येवंक शकता म्हाज्या आबासून म्हाजे सावड्डे न्ही अशें प्रत्येकाले जागा आसता न्ही तो जल्माचो जागा आसता बेश्टोच म्हाका काडला आनी फाल्यां सांसेती घातलो जाल्यार म्हाजें कितें जातलें शक्य कशें शक्य जातलें म्हाका आसतले मरे लोक सावड्डेचे आसतले घरा कडले आसतले आनी सांचेचे आसतले आतां तुमची पूर्व तयारी म्हणटा तशी सुरू आसा डेफिनेटली हांव आतां तुका सांगूंक सोदता तुज्या माध्यमांतल्यान हांव केन्ना अलिप्त ना बरोबर हांव आसा पूण म्हाजे कडेन पब्लीश बी ना कॅमेरा घेवन गेलो रिकॉर्डर घेवन गेलो आनी लोक बरोबर आसा तुमच्या 100% हांव खंय खूब कॅमेराची गरज ना म्हाका हांव खंय वेता तेन्ना लोक म्हाका मेळटा आनी इतलेंच सांगता दीपक तूं जाय तूं फुडें सरा तूं फाटीं सरनाका कित्याक तूं एक फावटी फाटीं सरत ह्या 2022 परतून तूं आनी राजकारणाक येवचो ना आनी आमची वाट जाली आमचे योग्य निर्णय घेवपाक जाय आमी मातशें 22 कितें जालें आमचें घुसपलें तें आमकांच कळना कितें जालें आज मतदारसंघात खरी गरज आसा तुमचे भाई तुम्ही असो विचार केला खंयच्या पक्षाच्या उमेदवारीचे तुम्ही लढतले आता सांगू तुका तूं परतो तोच विचार जाल्यार हांगा आमी सांगतली पळय आतां तुवें सांगलें म्हणून तुका आतां एक सेकंदाक चड टायम दिना हांवें सांगलां जे म्हाजे मतदारसंघ सावड्डेचे मतदारसंघ सावड्डे 7 पंचायती आसा दारबोळे तालुका आसा त्या 7 पंचायतीचे जनता आसा ही म्हाका सांगतली त्या वाटेन हांव जो पक्ष तांकां आवडटलो कितें बेस्ट पक्ष तांकां आवडपाचें सारकें म्हणजे हांगा 2च पक्ष आसा आमच्या मतदारसंघात 2च पक्ष आसा तांच्या अभिमानान नांव घेता एक भारतीय जनता पार्टी सावड्डे सारकें क्लियर कर सावड्डे भारतीय जनता पार्टी आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी
ते दोन पक्षच हांगसर राज्य करू शकता कित्याक तसो हो इतिहास आसा. इतिहासा प्रमाणे आमी बेश्टेच फुगोट्यो मारल्यो म्हणून त्यो पेटपाना. आनी हांव सांगता तुका जे तुवें आतां परत परत तेच सांगता खंयचे पक्ष जातलो खंयचे पक्ष जातलो. हांव इंडिपेंडंट आसा आनी इंडिपेंडंटूच रावतलो आनी इंडिपेंडंट निवडणूक लढयतलो. आनी म्हाका डेफिनेटली हे आसा विश्वास आसा म्हाजे मतदारसंघ जे आसा आनी मतदार आसा लोक आसा जनता आसा तांकां निवडून. आता एक विषय असो चर्चेक आता सावड्डे जर पळयत जाल्यार खुबशे आता हळमी तयार जावपाक लागले आसा. तेतून भितर जर पळयत जाल्यार पयलींची राजकारणी जी आसा हांव तांकां हळमी म्हणना. पळय हळमी खातलो जाल्यार बरे पयशे जाय. बेश्टी मेळना ती मेळटा पळय मशरूम ती बाजारांत ती रोखडी मेळटा. पूण ती हळमी तूं म्हणटा हळमी खंयची हळमी मेळना. तूं आतां ती पावसा येता ती म्हणटा काय कितें 12 म्हयने येता ती म्हणटा. आता ती 12 तूं पावसा येता येवपाचे ते नॅचरल न्ही ते पावस पडटले तो हळमी येतली. आमी काय करू शकता. आनी एक विषय कसो आसा की तुमी सदांच म्हणटा आनी तुमी सदांच आदरान पळयतात ते विनयभाई तेंडुलकर हांकां. तुमी आदर मानतात तांकां तितलो रिस्पेक्ट. फाटल्या येदा कदाचित जर भारतीय जनता पक्षान जर तिकेट विनयभाई तेंडुलकराक दिली जाल्यार डेफिनेटली तुमचो रोल कसो आसतलो. पळय विनयभाई तेंडुलकराक दिली तूं आतां कसो म्हणूंक शकता. आतां आमदार ना बेश्ट तशें म्हणलें म्हणून तूं म्हणलें म्हणून हांव म्हणलें म्हणून जाता. आमी कितें भविश्यकार आयकय. आतां उमेदवारी जी भारतीय जनता पार्टीची आमदारा कडेन आसा आनी गणेश भाऊ गांवकर तेका तेणी 22 उमेदवारी दिली आनी भारतीय जनता पार्टी कितें आज तेका फालतेका काडून कितें प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता की ना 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 सावडे जो आमदार ना ते लोकांचे ते पार्टीन पळोवपाचे. पार्टीन ताका तिकेट दिल्या ते पार्टीन तेका कितें सांगपाचें. आमदार ना ते पार्टी आमी कोण न्ही सांगपाक. आमचें काम आसा समाजकार्य करप फुडें वचप. ती तिकेट ते भारतीय जनता पार्टी पळयतले ती कोणाक दिवपाची तेणी दिवपाची. तितून आमी केन्नाच इंटरफियर जावचें ना. आनी जो आमदार आसा तो भारतीय जनता पार्टीचो आसा आनी भारतीय जनता पार्टीचो विचार करता. अधीक जे कोर कमिटी आसा मुख्यमंत्री आसा हांगा अध्यक्ष आसा म्हणजे दामोबाब नायक खरेंच बरे अध्यक्ष. म्हाजे भुरगे म्हाजे खूब पयलींच्यान मित्र ते. हांव आतां कांय गोश्टी उगड करूं शकना. म्हणजे खरेंच मोगाळ बरे मनीस. ते आमदार आसतना सुद्दां हांव तेंचे कडेन वतालो आनी त्या टायमार सुद्दां म्हाजी कामां जातालीं. ते आमदार म्हणल्यार ते 2007 1998 तेन्ना जावन आमी बरोबर ताका कडेन आमी बरोबर आनी तेंचे कडेन उलोवप एक सामकें पडटा. तेंचे कडेन उलोवपाक जेन्ना बसता तेंच्या घरा कडेन वता तेका मडपडना आनी अध्यक्ष ठरयता. हांव ठरवलो आनी तो परत म्हाजें तें बरें जालें. म्हाजी राजकीय दृश्टीन हांव राजकारणाक फुडें कसो जातलो. फाटी कितें कर्म केलें ती सांग बरें म्हाका. तुवें कितें कर्म केलें तें सगळें म्हणून आतां तूं तें तिकेट भारतीय जनता पार्टी तिकेट लोकांक आयज मतदारसंघाच्या अशें जाल्लें आसा की दीपक बहिना आनी खंय तरी हो मतदारसंघ परतो पडलो पोरको जाल्लो आसा. डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आसतलो किंवा वेगळें आसता डेव्हलपमेंटाक इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळो फाटीं पडलेलो आसा. लोकांची मत आसा दीपक भाईक लोक आयज पर्यंत रावता. पळय म्हाजो स्वभाव मोगाळ. हांव इलेक्शनाक निवडून येतरे म्हणजे 2017 हांव निवडून येतरे हांवें कोणाकूय हो म्हाजो न्ही हांवें वाटे घालूना. त्या खातीर म्हाका मान सन्मान. हांवें कोणाचेर सुणी चडूना. हांवें कोणाचोय धंदो बंद केलो ना. कित्याक हांवें कोणाचो धंदो बंद करपाक गेलो ना. कित्याक तेजो धंदो बंद करीत म्हाज्या भावाचो धंदो बंद करता. म्हाजे भाव म्हटल्यार म्हाजे गांवचे मतदारसंघाचे प्रत्येक धंद्याचे आमचे रोटी चलता. आमी कितें आमकां ट्युरिजम ना व्हडलेशें मायनींग ना म्हणजे कितें तरी धंदो चलता. तो नांव येना कसलो धंदो कितें चलता. पूण बिजनेस वर्क जाय. बिजनेसान मनीस मायंड फ्री उरता आनी बेकार आसतली तकली खंयच्याकय पावता. तेन्ना आमकां सगळो जनरल नॉलेज आसा की आमी भुरगेपणा साकून बिजनेस करूंक वयलेल्या. आमी राजकारण करूंक वयलेले ना. आमी राजकारण हो समाजकार्य करपाचो एक आमकां प्लॅटफॉर्म एक आमकां साधन. हें फुडें वचपाचें आनी लोकांचो आशिर्वाद घेवपाचो. कितें पळय कितें करता तें हांगाच उरतलें. वयर वतरे कांय घेवन वचपा ना. आनी लोकांनी जे कितें आशिर्वाद मेळटा तेच आमच्या भुरग्यांक आमची पिढीक आमच्या नातवांक जे आमचे फ्युचराक जे आमच्या फाटल्यान जे आसतले तांकां आशिर्वाद मेळटा. तेजे खातीर आमी प्रयत्न आनी हें दवरता. आमी कितें
एक प्रोसेस म्हणटा ते प्रोसेस दवर. नमस्कार. आमी पळयलें की दिलखुलास अशी उलोवपी आनी सदां चेहऱ्याचेर हास्य दवरपी आनी खंयच्या प्रश्नाचें उत्तर सडेतोड दिवपी अशी जर कोण आसत जाल्यार ते सावड्डे मतदारसंघाचे आदले आमदार, गोंय राज्याचे आदले PWD मिनिस्टर दीपकभाई पावसकर मनखुलास आपले विचार जे आसा ते आमचे कडेन त्यांनी डिस्कस केल्ले आसा. येणारी विधानसभा जी आसा नक्कीच आमी फाटी सरपाना, कारण लोक जे आसा, मतदार जे आसा ते मतदार फाटी लागले आसा. तुम्ही एकदा परत एकदा आमकां जाय आमदार म्हणून जाय ह्या सावड्डे मतदारसंघान भितर. मायनिंग आसले किंवा बाकीचे बिझनेस जे आसा ते जर पळयत जाल्यार टोटली हांगा कॉलेज जाल्ले आसा. मतदारसंघाचे जर इन फ्युचर जर आता हे करीत जाल्यार मतदारसंघ आयज डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत फाटी आसा, बाकीच्या इतर कामाच्या बाबतींत फाटी आसा. म्हणून परत एकदा लोक एकच हे करतात की दीपकभाई पावसकर परत एकदा ह्या मतदारसंघात आमदार जावपाक जाय आणि परत एकदा ह्या मतदारसंघाची विकासाची दौड जी आसा ती फुडें वचपाक जाय. भाई तुम्ही तुमचो मोलादीक टायम जो आसा आयच्या वाडदिवसाक भितर दिलो हे खातीर तुमकां देव बरें करूं आणि परत एकदा तुमकां तुमच्या वाडदिवसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा. थँक्यू.